Bapace ani potace ani povetra tmiace navi. Am chasum ya Jesu Christa ce corpam de vasumog ani povetra tmia soie quartum ce iso feia so. Christa te mojimogasha bavano ani bainino. Mochebokre मोसोतालो आई कथात तुम्हें मोजे बोकरे नहीं त्या देखुन तुम्हें आई कनांत मोजे बोकरे तुम्हें जल्ले जल्यार मोजे तालो तुम्हें आई कत्यास्त्या क्रिस्त तई मोजे मगाशा बाबन अनि बहिनीनो जेजु बोरो गोवली आमकां तो सांबाळता राखता आमकां जें कितें जाय तो आमकां दिता तें आमकां कळयता आसा सगळ्यांक बऱ्या गवळ्याचे बरे बोकरे आमी जावंक जाय तासो ताळो आयकल्यार आमी सारक्या वाटेन चलतले हांव बरे गवळ्याचो ताळो आमी इनकार केल्यार लुकासो वांजेल 15व्या अध्यायांत आमी आयकवचे प्रमाणे सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी आमी जातेल्या हे आमकां समेस्तां कळीत आसा पूण आमकां आसचें आनी एक सवाल जेजू बरो गवळी वय तो आमकां सांबाळता किर्तन 23 जेजू म्हजो गवळी बऱ्या उदका सरशीन तो म्हाका व्हरता तरणे तण आहले गडे म्हाका तो व्हरून पायता म्हज्या दुस्माना मुखार म्हाका बरें जेवण तो वाडता हें आमकां कळीत आसा पूण आमच्या मतींत आसचें आनी एक सवाल तर जेजू बरो गवळी जाल्यार आमच्या जिवितांत हे कश्ट कित्याक ह्या सवालाक आयच्या मिसांत जाप सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करया जेजू बरो गवळी तें खरें पूण म्हज्या जिवितांत हे कस्त कित्याक नस्त कित्याक अनवरां कित्याक बरें आसले आमकां देव कित्याक कस्त येवंक सोडता सबार पटी आमी सवालां विचारल्यान ती जावंक पुरो पूण आमच्या जिवितांत त्या बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकनासतना आमच्याच वाटेन आमी वचून केल्ल्या पातकाचो उडास आमी काडया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना पावते परी वांटो घेवच्या पासत आमची पातकां आमी वळखुया आनी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भोव भयण म्हजो गुणांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट तो बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यान ओमसो अप्रात ओमसो अप्रात ओमसो बोड अप्रात या पसोच बघेवन सदान संकार मरिये सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाऊ बहिणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंत करात प्रार्थन मागतां सर पदवेदार देव आमची काकुळत करो आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिबेताक पावो
प्रार्थयाम सर्वेस्पर सस्नचा देवा त्वें पाद्वाचा भगवन सांतांतोनी कर्या बावर्त सौशार प्रसंगदारानी गर्जे अकतांत असल्यां सोतीर आश्रो करून दिलोय तसो पटलाव करून जेजूचो पटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सभेन पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेतो आणि राजवर चलयता सासनाच्या सासना धर्मदूता चक्र त्या पुस्तकांतलें वाचप अशें आसता स्टेफना विरोध उठल्ले दगदणे निमती शिंपडिल्ले भावर्थ्या फेनेसिया श्रीप आनी अंतियोकाक पर्यान पावली आनी देवाचें उतर गाजयत गेलीं तरी जुदेवांक शिवाय हेरांक तांणी तें परगट केलें ना पूण तांचे मदीं आशिल्ल्या श्रीप घरांनी आनी सिरेन घरांनी अंतियोकाक पावतच हेर जातीच्यांकी सोमया जेजूची सुवर्त परगट केली आनी ताचे सुवें सोमयाचो आदर आशिल्लो जाल्यान जायती सत्मानूंक लागलीं आनी सोमया थंय परतलीं ही खबर जेरुजलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंतियोकाक धाडलो हाणें थंय थावन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो सगळ्या काळजांत सोमयाक विश्वासी रावूंक ताणें ताका उमेद दिली कित्याक एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरिल्लो तसलो अशें सोमया जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो सामको जायतो सोडलो उपरांत बार्नाबासाक सावलाक सोदूंक तारसाक गेलो थंय सावल मेळतच ताका अंतियोकाक आपोवन हाण आयलो एक सगळें वर्सभर ते थंयच पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले आनी अंतियोकान शिसांक पयले पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें देवाचें उतर हें स्पोराक नावाडा तुम्ही जनंगानो सर्वे स्पोराक नावाडा पवित्र डोंगरार सर्वे स्पोरान उभारला सियोन शे जाकोबाच्या सर निवासा प्रास ह्या शहराचे दारवटी जाल्या तका प्रीती मोगाचे तुझे वडविके विशी जायते सांगला ये देवाच्या शेहरा जनंगानो सर्वे स्पोराक नावाडा इजिप्तानी बाबिलोन राष्ट्रा माका वळखून बसतल्या सवे आसात म्हूण हांव जाणा तशेंच फिलिस्तिया तिरानी इथियोपिया थंयसल मल्ली म्हूण हांव वळखां
लकड़ी सियोना आपली माता मुंतेली आनी सर्वेस पोर्तका सोबीचा बी सांबालतलो तुम्ही जनंगानो सर्वेस पोराक परजांची पट्टी करताना आमकी आनी आमकी परजा ह्या शहरान जन्मली अशे म्हण बरयतलो आनी ह्यो परजा नाचून तुझ्या गोपांत आमचे बिडार अशी म्हण गायतल्यो तुम्ही जनंगानो सर्वेस पोराक नावाडा तुम्ही जनंगानो सर्वेस पोराक नावाडा सर्वेस पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो जुवां परमणे जसो ख्रिस्ताची शुभवारत महिमात का सोम्य इवासो काल तो जेरुसलेमांत देवळाच्या समर्पणाची परब सलताली जेजो देवळांत सलमांचे बलकेंत पासायो मरीत आसतना जो देव ताचे बंतोणी वेडो घालून ताचे लागीं विसारे लागले केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय तूं क्रिस्त वयसल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड जेजून ताका जाप दिली हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सत्मंती नांत म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशयंत साक्ष दितात तरी पूण तुमी सत्मानी नांत कारण तुमी म्हजे बोकरे न्ही म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव ताका सासणीक जिवी दितां आनी ते केदींच नास जावंचे नात म्हज्या हातांतले तांकां वण काडूंक कोणे वरवीं जावंचे ना तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सकडां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वण व्हरूंक कोणाच्यांच जावंचे ना हांव आनी बाप एकच देवाचे बतार हे वाखणीत काम क्रिस्त प्रेज द लॉर्ड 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 जेजू बरो गोवळी तर आमच्या जिवितांत हे कश्ट दूख तेंचे सवां कित्याक क्रिस्तय म्हज्या मगाच्या भावानो आनी भयणीनो बापय पेपर काण घेवन वाचूंक बसल्लो
त्या पेपरांत आतांच्या भुरग्यां विशयंत मयत दिवची एक ल्हान लेखन आसलें. आतांच्या भुरग्यांक कॉन्सन्ट्रेशन ना, बसल्ले कडेन बसतात आनी एक चिंतात ये भुरग्याक इल्लें सांगया म्हूण सांगोन पुताक आपयलें आनी बसयलें. कॉन्सन्ट्रेशन कित्याक जाय, कित्याक गमन दिसय, सुमार एक 20 मिनटां ह्या लेखना विशयंत बापय उलयलो. पूत आयकते आल्लो लास्टाक आतां हांवें सांगल्लें ह्या पुताक कितलें रिगलां म्हणून क्वेश्चन करूंक पुता. आतां हांवें एक्सप्लेन केल्लें ह्या लेखना विशयंत तुजी अभिप्राय कितें म्हणून बापायन पुताक विचारलें. पुतू बापायचें तोंड पळोवन विचारे लागलो, खंयचें लेखन? लेखन खंयचें परत्यान सांग. वो 20 मिनटां ताळो पिंजल्लो तो आयिल्लो, हाचे भितर एक थेंबय वसोंक ना. सडावत आमी उलोवंक मुखार आयकूंक इल्ले पाटी थोडे पटी शर्मा बी तशेंच. आईच्या वांजेलांत अशें सांगलां म्हणून पाद्राबान सांगूंक सुर केल्लेंच आमी मात्र पाद्राबाक पळयत. आमचे मांडो ऑफ भितर आज दुकरामास रांदयांगी कालपोर रांदला न्ही, तें बरें नातल्लें बाबा ओबूच. आज चिकन हाडल्यार बरें कोणना पाद्राबान चिंचें म्हजो शर्मा बरें करना आयकत. आत खोले आज लोक कितलो लोक आयला सगळीं म्हाकात पळयतात म्हूण खंय गेल्या आमचो म्हण देवत्त जाणा. म्हळ्यार आज आयकूंक आमकां नाका. कोणीय एकलो आमच्या घरा येवन कांयपणी ताचे कश्ट सांगूंक सुरू केले जाल्यार आमचे कडेन रेडी आसा आन्सर. ताणें सांगून हेच्या पयल्यांत आमी ताच्या कश्टांचे पुरो आमच्या वाड्यांत कोण पुरो कश्ट जात की ताची पुरो काणी ताच्या मुखार सांगता. वय की न्ही वय. आनी आमच्या समुदायांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत ते एक सोवे मेळट म्हणा खंयचे ते बरीं कामां मुखार करचीं बरीं कामां खंयचीं म्हण जायत. येवच्या हप्त्यांत आमी त्या पिडेस्ताच्या घरा भेट दिवया, कित्याक तो आनीक वांचो ना ताका लगड काडया. कित्याक म्हळ्यार आमी थंय येचे ताका बोळ दिवंक न्ही, ताचें आल्लें बोळी काडूं. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळी PhD केल्ले ती MBBS डॉक्टरेट पुरो आमची जाल्या त्या पिडेंत वचोन विचारचें कितें न्हिद लाय काले हुशार ना पटकाणी गे कांय वखद काणी गेलें गे ना तूं पडकाणी पडकाणी म्हणून हें करनाका. आळे तुका गोत्तू ना पोराळे आमच्या वाड्यांत सकल तें इनवांचें घर आसलें आपल्या रुखमायेचें दू पडकाणी म्हण तिनंत दीस आनी पालायले मेलेंत आनी तूं बेश्टें हें करनाका मागीर डॉक्टराक दाखय. आनी आमचो आमच्या कुटुंबांत एक तो आमचो धाकट्या बसो पूत तरणाटो 27 वर्सांचो दोनूच दीस पडकाणी म्हणून आनी पाला केलो येदो व्हडलो गेलो गेलोच न्ही भुरगो नॅक्स्ट तंतू जालें. कित्याक म्हळ्यार ताका उलोवंकूच ताणें उलोवण केल्ले क्षणां आमी पुरो ताचेर बरतना. कित्याक म्हळ्यार आमकां आयकूंक नाका, आमकां उलोवंक जाय. त्या देखून मोगाशन स्वामी आमकां सांगता म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. जो बोकरो म्हजो ताळो आयकता ताका शबितायेन व्हरून पायता. ताळो आयकना तो वाट सुकता. हे आमी आयकलां जेजू बरो गवळी आमकां सांबाळटा, आमकां राखता, आमचें उणेंपण तो भरती करून दिता. बरें भोव बरें जेजू बरो गवळीत, पूण आमी बरे बोकरे जाले आवंगी म्हणलें सवाल. आमी बरे ताचें उतर आयकूनचे बोकरे जाले आवंगी म्हणलें सवाल.
पण आज साबार जणांनी जेजू मुखार दवरचे सवाल सोमिया तू बरो गवळी जाल्यार आमकां कित्याक ये कश्ट येवंक दिताय बरें जाल्ले आमकां कित्याक कश्ट बरो कोण बरो कोण म्हणले सवाल आमच्या दृश्टींत आम्ही थोड्यांक बरे म्हण वलायता वय की नाही वय तो इल्लेशे दान दिता तो बरो तुका कितें गोत्त देवान ताका दान दिवंकूच तूं संवसाराक धाडला या ताका ती कृपा देवान दिल्या ताणें करना जाल्यार तें सूख आमच्या दृश्टींत तो बरो जावंक पुरो देवाच्या दृश्टींत आमी बोरीं गी म्हणलें सवाल तर बरें जाल्लें आमकांच कश्ट कित्याक म्हणून आमकांच आमी बोऱ्याच्या त्या लायनीर घालन कश्टांक देव कारण म्हणून आमी सांगता तर मगाच्यान आज आमचें सवाल जेजू बरो जाल्यार बरो गवळी जाल्यार आमकां कित्याक कश्ट तेंते सवा तर मगाचे न आमी पवित्र वांचेल्लांत वाचलें जाल्यार जोब बरो मू बरो जावन आसलो वय की न्ही एरेमिया प्रवादी बरो जावन आसलो जेजू या ताका कित्याक कश्ट आयले जोबाक कित्याक कश्ट आयले एरेमिया प्रवाद्याक कित्याक कश्ट आयले जेजूक कित्याक कश्ट आयले आणि सबार जणांनी सांगचे आसा म्हजे हणे बराब समानातल्याक हांवें कोणाक दुरसोन कितें प्रयोजन ओ हणे बराब कोणें बरोवचे हणे बरोब कोणें बरोवचे आमी कितें देवान देवान वय ओहो तशें जाल्यार ताचें हणें बरोवप समा कर्न ताका घट्ट धरन बरें कर्न बरोवन म्हज्या हणें बरोबाचेर दोन इंक मात्र उडोवन म्हाका धाडलां तर ताका देव म्हणू येत गी आमी एकल्याक एक तर आनी एकल्याक आनी एक तर करच्याक देव म्हणोंक जाता गी ना आमच्या हणें बरब देवान बरयल्लें न्हय आमींत बरयल्लें आतां हांगा बसल्ल्या साबार आनी आतां बूद आयल्या हांव शिकलो जाल्यार जातें गो त्या दाळा शिकोवंक जाय जावना गुड्यार बसलोय बियो काडल्योय वसरे इस्कलाक वसरे इस्कलाक म्हळ्यार तुज्या बोडाक रिगलें ना आतां शिकलो जाल्यार जातें कित्याक शिकोवनय आतां देवान म्हजें हणें बरोब पाड बरयलां पाड बरयलां म्हळ्यार हणें बरोब बरयलें कोणें आमींत आमी केल्ल्या पातकाक आमकां देवान एकादळा शिक्षा लायिल्ली तर हांगा एकलेय आमी हांव सेरवोन आमी जिवंत उरते नातल्ल्या आमच्या पातका परमणंत आमकां देवान शिक्षा लायिल्ली तर आमी एकलेय जिवंत उरते नातल्ल्या तर आमच्या पातका प्रमाणे देव शिक्षा आमकां येदो लावंक ना ते देखून आनी की पात करून हांव मुखार वेता म्हणचे नाका कित्याक मालगड्याने मळान दोरी देव लांब सोडता एक दीस वण्ण धरता ओके ती वण्ण केदळां धरता म्हण गोत्तो ना ओके ताच्या पयल्या पाटी पोरतो जाय आमी त्या देखून मग अशा भावान आनी भयणी न्हू कश्ट खंय तावन आयले मनशा तावनूच आयले मनशानच केल्ले कित्याक आदाव आनी येवेक देवान रचले आनी त्यान तूं दवरलें ताणें खालें म्हळें त्या रुखाचें फळ कांय नाका ओके पूण सैतान आयलो आनी सारे लागलो देवान खालें म्हणी सांगलां गी तुमकां खालें सांगलां त्या रुखाचें फळ कांय नाकात खाल्यार काले जातात तुमी मरतल्यात ना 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 तुमी मरचे नांत तुमी देवा बरी जातल्यात आतां येवेक डावट जालो देवान अशें काल्याक सांगलें आमच्या जिवितांत ती पळय खंयचें करनाका म्हळ्यार तें चड करचें आमी वय की न्ही आतां भुरग्यांक तुमी थोंड दामपून वगोत्त बसोन बागलाक आनी पुरो पेंट काडल्यार आपडोंक वसनात ती आपडनात तुमी पेंट काडन अरे एकल्याक चार भुरग्यांक आपोवन अळे पेंट काडला आपडनाकात सांगा
10 मिनटां भितर मम्मे लागले मम्मे तुका सांगले ने आपडनाका म्हणून वही आपडनाका म्हणून आपडले लागले खंचे कर नजो म्हणतात गे ते पहिले करता पहिले करता तुम्ही पुसून असतात वगत बसल्यावर ती राखतात ती तुम्ही पुसताना भितर येनाकाचा आयल्यार काले जाता फळ्या म्हणजे याचे स्वभाव तयंत त्या देखोन करनाका म्हणे देवाने अशें कित्याक सांगले डाऊट येवेच्या मोती भितर रिगलो आणि पडली पातक केले मर्न आयले पातक केले कष्ट जिवितांत आयले म्हणटा आसतना मोगो आसन कष्ट दोन रितीनी आमच्या जिवितांत येतात एक मेरिटेड सफरिंग आम्ही जाऊन कर्ण काण घेऊनचे आम्ही जाऊन कर्ण काण घेऊनचे मेरिटेड सफरिंग आता तुमचो महिन्याचो सांभाळ 30,000 जाल्यार कितले रीण काडयात तुम्ही अंदाजेर रीण तुम्ही सगळ काडटात ते सांगा ना वसा नाकात 30,000 कितले काडयात म्हण विचारता हां आणि एक 15 दिसा उपरांत सांगतात गे आणि एक महिन्या उपरांत येता हां हां मे महिन्यात लास्टाक कित्याक म्हळ्यार वचून सोसायटीन विसर्जने रीण काडून दितात की ना की म्हणून आणि थोड्यांनी आता चिंतला काडिल्ल्यान तर चड जाला फादर आता आणि परत्यान दिनचे नांत की म्हणून कितले काडयात 20,000 हां ताचे की उणे आसा जे पूण आमी काले करचे 30,000 आमचे जोड 1,00,000 रीण मागीर कश्ट येनासतना खंय येतात हां आमचे थोड्यांची सवय काले म्हळ्यार आमी सोसे अस्थीन शेण घाल्ले बरी शेण घालचे म्हणून चिंतचे गोवा केसांचे घाल म्हणून घाल बाप तो खंय बिकोतलो बिकोन काळी जाणकिटी पुरा भायर पडता म्हणसर बिकोन जेंद घालची इटली तर बिट्टी सोस्याक हे देवडले लद्दी घालून जाताय कष्ट आम्ही कर्ण काण घेऊनचे कर्ण काण घेऊनचे आणि आमकां गोत्ता आमकां कितें जायना जाता गोत्ता ओयगी न्ही आं पूण थोड्यांनी आमकां बूद सांगताना आमकां जायना ना म्हज्या अनुभवाक आयला एक मनीस इल्लेशें येता बायलेन म्हणलें इल्लेशी बूद सांगा फादर म्हणून म्हाका नाका आल्लें गेलो जाल्यार पळय आयकतलो म्हणून हांव येताना पुणे गेल्लो ऑलरेडी स्पिरित गेल्लो भितर स्पिरित गेल्लो हांवें म्हळें सैबा पिये नाका बरें न्हय तूं कोण म्हाका सांगूंक तूं दिता हे म्हाका हांव कळटा हांव पियेता तूं कोण सांगूंक पियेता जाय साहेब मेरिटेड सफरिंग म्हणटा आम्ही आमचे करंगाण घेऊन जे एक महिन्या उपरांत बायल्यान म्हळें गडीस आसा जस्ट एक कुंभार दिवन येतात गे आमचे ताणी केल्ल्या पथकाक आम्ही काल्याक हे करचे कुंभार दिवचे दिजेत गे हांव गेलो भितर गेल्ल्यांत म्हाका कॉली पळयले मात्र देवान म्हाका सोडले न्हय पदा काम कुंभार नाचलो जाल्यार एक दितालो न्हय हांवें सांगनाटल्यार ओके हांवें सांगून नाका म्हळ्यार मागीर माव म्हजे पयशे हांव पियेता म्हणून पियेल्लो आतां देवान सोडले म्हळ्यार देवान दिले कश्ट न्हय न्हय अंड सफरिंग म्हळ्यार आमी आमचे जावन केल्ले पाचकां आमी आमचे जावन कश्ट आमचे काण घेवनचे ते ताका देव कारण न्हय देव कारण न्हय थोडे पटी करमस्तीन आमचे कश्टाक आमींत वेलकम करण काण घेवनचे आमच्या कुटुंबा भितर आनी सक
सेकंड अनमेरिटेड तक आमी कारणी तोड़ पड़कान तीन जाऊन वर यंत दुसरो वर आये तंक पड़ोक जाए नको जल्ले पुरा केस घाल नको जल्ले वीदवा करचे थोड़े जल्मले त्यत खातीर कहीं करूँ जाएना तंक ये मैन्युफैक्चरल डिफेक्ट मुटा जल्मता डिफेक्ट सोक सोकुत मारचे तंक दुसर पाट दुसर पाट जाल्ले पड़ेर मात्र न्ही दिवची तंक हका कारण नहीं दुसर पड़कणेक दुसर हग्याक दुसर दुस्मानकायेक वलख जाऊन कष्ट कर्णकान घे तक कारण नहीं जंग बो पवसान इतर संगति गोड़गोड़ो जगड़न लॉस जान कष्टा वलख जाऊये या कोणगे एकलो म्हणता तुका हांव भायर धाडटा साहेब बारी बरी एक विजा आसा तुवें कॉल 10 लाख बांदल्यार पुरो म्हणून तुमी कॉलें पुरो रीण काण 10 लाख बांदले आतां 10 लाख मात्र तोय ना विजाय ना आतां सगळी जिणी इजात विजा ना इजात आतां ताचे वरवीं कश्ट आमचे करून काण घेयत ते देखो न कष्ट दोन रितीनी आमकां येतात पण मग अशनो देवान आमकां सकडांती परियार दिवेत ने तो बरो गोवळी ने ताका कळीत आसा ने ताणें कष्ट येवं कित्याक सोडी जाय म्हणलें तुजें सवाल जावंक पुरो पूण मोगाच्या भावान आनी भयणी न्हू देवान तुका पवित्र पुस्तकान सांगला तुजे मुखार आशिर्वादी दवरला शिरापी दवरला तुजे मुखार उदाकी दवरला उजोई दवरला तूं खंयचे विंसून काडताय ते तुजें जाता म्हळ्यार आमकां देवान स्वातंत्र दिला बरें वायट कळी तसचें ताका गोत्त आसा इवन तुमच्या सुत्रांत आसचे पेटे माजराय तांकांय गोत्ता बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून तांची वीदवाळ सोसूंक जायनासतना तुमी कॉले म्हणी गोळी बजयन तिगी कॉले म्हणी इल्लें घाल घाला पळया खावन दिता पळयां ते उंगतात सीदा येतात तांकांय गोत्ता हे म्हाका पाड म्हण पूण मनीस जाल्ले आमकां खंयचें पाड खंयचें बरें म्हणून कळीत ना आमकां हर एकल्या गे गोत्त ना गी पियोण्या पाड म्हणून गोत्त ना गी गोत्त आसा तेंत गाद्या काडिल्लें वखात आतां हें आमी सदांय पियेता न्हय गाद्या काडिल्लें वखात ही दिसाक मुवत मुवत पियेचे आं तें गोत्ता तें पियेल्यार हांव मरता म्हणून गोत्ता हें पियेल्यार लो मरता म्हण अर्जंट म्हाका कांय मरोंक नाका म्हण थोडे न्ही लो मरोंक प्रयत्न करचे गोत्ता रे की मागीर देवाक दुरसो न्हू प्रयोजन ना देवान तुका स्वातंत्र्य दिलां न्हय देवान म्हाका स्वातंत्र्य दिलां ओके ही प्रकृती सगळी ताणें कंट्रोल करयत न्ही आतां सगळी प्रकृती देवान कंट्रोल केल्यार तुका कंट्रोल करचें कोणें तूं देवा सशी येताय ना तुका तुका गरज आसले परमणेंत पावस येवचे बरी कर तुका गरज आसले परमणेंत फळ दिवचे बरी कर तुका गरज आसले परमणेंत पुरा करूंक तूं सोंकलय जाल्यार देवा सरशी येताय ना ताच्या चेहऱ्यार बसोंक तूं प्रयत्न करताय तें देवाक गोत्ता त्या देखून प्रकृतीचें काम प्रकृती करता तुजें काम तुवें केल्यार जालें तर मोगाशनो इतलें पुरो आसल्यार कश्ट काल्याक येतात आमकां आमच्या जिवितांत कश्ट काल्याक येतात जेजू बरो गवळी जाल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट कित्याक देव धाडटा चार कारणां पासत एक देवाक महिमा दिवंक जोन सोबांचेल अध्याय 9:3 थर्ड या 3 कुर्डो ते भीक मागोवन आसुल्लो जेजू आनी शिस त्या वाटेन पाशार जाताना शिसांनी विचारलें सोमिया तो कुर्डो जाला ताच्या आवय बापायन केल्ल्या पातका वरवीं की ताणें केल्ल्या पातका वरवीं ताका जेजू म्हणटा दोनीय न्ही देवाक महिमा जावन दी म्हणून थोडे पडी थोडी पिडा थोडे लॉस देव आमच्या जिणयेंत येवंक सोडता कित्याक म्हळ्यार तुज्या जिविता मुखांत्र दाजण ताचे सशी पाटी येवन दित म्हणून जेजू आसर्य करता त्या आसर्य मुखांत्र
तुझे जिवीत हेरांक एक मार्गदर्शन जाऊंक ती पिड़ा ते लॉस जेजू तुझा जिणेन येऊंक सोडता कित्याक ताची महिमा वाखाणूंक। दुसरें कष्ट आमकां वाडावळ दितात। आज सबार जाणा तुमी सांगतात त्या दीस ते कष्ट येनातले जाल्यार आमी ह्या स्थितीक येवन पावतो नातुल्लो। ते कष्ट म्हाका म्हज्या जिवितांत परिवर्तन हाडलें। तांणी घरांतावन म्हाका भायर गेल्ल्यान हांव एक आज स्वतंत्र व्यक्ती जालो। सबार बटी आतां दगीच्या दिसांनी रुखाचीं पानां पुरा जडोवन पडतात। आमकां तांचे कश्ट काडलांत कित्याक आमी रूख न्हय न्ही। एक म्हयनो दोन म्हयने रूख मेल्ले पर्यंत आसता। तांचे कश्ट कळजे जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत आतां तुजे पप्पा मम्मी काम करतात। हांव घरा मांयगर वचोन येता रे म्हूण सांगू न्हू रूम बाकीचे रुमां पुरो ओपन किचनाक दो दोन बिगां घालून गेल्यार तुमची अवस्था कशी जात। किचना भितर वसोंक ना दोन बिगां बेडरूम आसा हॉल आसा टीवी आसा पुरो आसा कोकोमे मेकाले करतात। आतांची भुरगीं भियेना तेजो मोटोन धाडटा म्हणटात। पयल्यांची स्थिती हांवें सांगची म्हणटा आसतना आतां आमी विज्ञानांत वाचले प्रमाणे रुखाक ताची पानांत किचन तेंत पडल्यार रुखान पडोंक जायना पूण ताची पानां ती बावन पडनाटल्यार रूख वाडना पडल्यार मात्र रूख वाडता। तशेंच आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी वाडतांव देवा लागीं वचोंक आमकां तें प्रेरण जाता। थर्ड कश्ट आमकां देवा सरशीं वर्न पायतात। सूख पायना सूख आमकां देवा सरशीं वर्न पायना कश्ट आमकां देवा सरशीं वर्न पायतात। चवथें आमी कश्टल्ले वरवीं हेरांचे कश्ट समजोवंक आमकां करेक्ट कळटा। आतां एकी बाळान जायनातल्या बायल मनशेन गुरवार बायले कांय टिप्स दिवयेत की ना ना तिणें दिल्यार ते पुरो कश्टांचे बारीक कश्ट जातात गो तशें गो अशें गो जायना गो तें आनी एका एक्सपिरियन्स आसल्यार तेंत 12-13 बाळान जाल्ली व्हडली मांयगरां आसल्यार कळ्ळें गो कांय जायना। हांव विन्सीक गाद्यान दिता बाळान हांव न्हय सकाळीं नेज लावन गेल्ली सांजेर येता न्हू बाबा भुरग्याक काडून घरा आयलें हांव कांय जायना टेन्शन करचें म्हणना कित्या तें तिचें एक्सपिरियन्स 13 बाळान जाल्या तूं आतां एक बाळान जावं घेचें कांय टेन्शन ना। आतां हांगा कोणाक येदळ म्हणसर दांत दूख येवन आत वयर गेला येदळ म्हणसर दांत दुखूत तुमकां येवना म्हणलें जस्ट तुमचे कडेन कांय सवाल विचारूंक वचना सकड्यांक आयलां गे एकी आतनात आसतात एक दोन मुनी आसतात तांकां आतां पातयेंक जायना हो पादराव काले मुनी पिटींग दवरून तात वयर घालून सांगता ताच्या की वगत बसचें बरें म्हणून हां इतलेंच दुसरें कांय ना। आतां तुमकां दांत दूख आयला जाल्यार सासना की दांत दूख येनाटल्या कडेन वचून वर्दी व्हरून गेल्यार दांत दूख सायबा काले बैगे तें कांय जायना गूण जाता एकत न्ही दांत दूख पुरा नाही न्ही 32 दांत दूख ना न्हय तुजे एकत न्ही तूं न्हिदे वचून आरामशीर न्हिदेत तें दांत दूख आयिल्ल्यांक कळटा न्हिदोंक जायना म्हणून आई हे कितले रामायणां सांगतात कांय जायना म्हण कित्याक तांकां सासना की दांत दूख येवना तेंत दांत दूख आयिल्ल्या कडेन वचून दांत दूख सांगा तो दुसऱ्यांक कांय उलोवंक वचना भितर वचून वखा ताण दोन काणगे म्हणटा कित्याक ताका गोत्ता दांत दूख आयिल्ली कालें आयल्यार कालें जाता म्हणलें ताका गोत्ता येनाटल्यांक एक दांत दूख न्ही एक दांत दूख जाल्यार कांय जायना आयल्यार कळटा।
त्या देखोन देव आमच्या जिणेंत थोडे कश्ट येवंक दिता कित्याक म्हळ्यार आमी हेरांचे कश्ट अर्थ कणकण घेवन तांच्या कश्टाक कांद दिवंक आमकां देव प्रेरण दिता. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखोन जेजो बरो गवळी वई पूण सबार पटी त्या बऱ्या गवळ्याचो ताळो आमी आयकनासतना आमी आमचीच वाट धरन आमी कश्टांक वळख जाल्या. सो सबार 100 कश्ट आमी आमचे जावन आमी कर्ण काण गेल्ले कश्ट न्हय हेरांनी दिल्ले. थोडे पटी हेरांय आमकां कश्ट दिवंक पुरो पूण ते कश्ट आमकां देवाच्या महिमेक व्हरून पायतात न्हय आसतना आमकां ते बुडोवंक सकानांत. हे आमी मतींत दवरया कित्याक बरो गवळी सदांच आमच्या संगात आसा पूण त्या गवळ्या संगात ताचो ताळो आयकूंक सबार पटी आमी ताच्या संगात रावनासतना कश्टाक वळख जाल्या. तर तसो बरो गवळी आमकां बऱ्या शबीत वाटेक वर्ण पावून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत माखिया. आमेन. मोगाच्या बाबान आणि बहिणीनो हे कुटुंब जावन आलतारे बवारी आम्ही जमल्या तर आमची खासकी मागणी त्या सवा सोम्या मुखार आतां भक्तीपणी आम्ही उभारुया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सलोनवरच्या आणि पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक यजकांक धार्मिकांक राखणी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता. आमच्या सर सरकारी अधिकारीनी आणि राजकारभार्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन वरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता. आमच्या युवा जाणांनी संसारी आनी लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशे बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सवा तांची खन बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता. ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धेच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. आत आमचे जोडयां दोळे आमचे दंपियां आमची कसकी प्रार्थना कुटुंबाचे इरादे जे कोणा पासत आमी मागोंक की आपूण तळाक आयल्या तांचे सोर इरादे आतां सुमियाच्या पांयां तळी आमी समर्पण करून मागया. सर्वदोदरा सस्नाच्या देवा थोडी मागणी आमी भक्तीपणान तुझ्या पांयां तळा समर्पल्या तुजी खुशी वय तर चल्यार आमकां तुज्या आशिर्वादान भर आनी उर्बेस्त कर म्हण तुज्या पुता जेजूचे नावी हे मागणे आमी करता. दयाळ मोगाळ बापा
दैवीक देणी सर्गेंचे। भाव भयणी नमोजाने तुमचे बलिदान सर्पद राधव बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात। तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ। सर्वेस्पर आमच्या बापा पासकाच्या संभ्रम उर्बी आमची काळज सदान संतोष बरी आसू। आमचे खातीर मेल्ल्या आणि पुन्हा जीवन झाल्या जेजूसो व पासकसो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटवून आईच्या सक्त सैमान नव्या जिवेताचे बळ वाडत वसू। या भशेन सस्तच्या संतोषाक आम्ही पाफू आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नाव। सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो सोवे आस आमची काळजां उभारुया। सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया। वयशामी करूंक फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदारा सोरकळे आम्ही तुका वाकणूंक फावो। ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण आदी करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आणि वाकणी वरत्या दाबाजान आम्ही करची। कित्याक जेजू झालो आमची पासकाची बली आमच्या खातीर तो आपले अर्पण करीत असा तो सामचो शरोती जावन तुजे मुखार सदां सामचे राखण करता। एकदम बली जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासना कासा जिवो देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादान उल्लासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सळदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखा। बापा करस तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दाडोणी देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत। आपल्यास कुशेन कष्ट मरण सोसूंक पैसा आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची। तेच परे जवान जाता ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि अंतले पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नोब्यानी सासनी करारचे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमय सुमणश्याम पसोत वावरतले हे म्हज्या उगडासा करात। बावडता सो गुट पर गठूया सोमिया जेजू तुझे मर आम्ही समारंभ तुझे
बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जीवन पणासमी भक्तीपणे उडास करता आणि वजबेत सोबण आणि सोडवण्याची काल तुका समर्पित तुझे मुखार येऊन सेवा करूं आमकां फव केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयझक आमचे गवळी बापा आणि सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूळ कर तांकां आणि तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखा म्हण पळयंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मुरये देवाचे मे संगाती भगवंत झुजे तिजो पती भगवंत दमदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याशा एकपणान सर्पद्वेतार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां जशे आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निभार दय करून या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गेंचें बाग आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बोरवशन अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या भवी सभेच्या बवर्ताचे दिस्त घालून तुज्या खुशी प्रमाणे तिका शांती दिवन एक वटान सांबाळ. तुझी येताई आणि राजवट सलयताई ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे असो तुमचे सोफे असो. भाऊ बहिणीनो एकमेकाक शांती देऊया. पळयाई देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयाच्या जेवणाक आपणे मेळ्ळी आम्ही सुपाकी. सुमिया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमा सुमेस्तान सस्ताच्या जिवीत. जेसु ये तो मुझे तय
सदा राव तू मुझे थई दैवीक कृपेन भर तू माका मस्तुचे कितले स्वादी रगते बोवा मोली अत्मिंग टाय सदा देंचे अत्रे कसोम्या हाँ सेंचा तुका मासार तक सदा पोस्तार माका दुसरे किते चिन्ये माका नाका सोम्या तुन साय माका प्रार्थुया कळवळ्या बापा आमच्या जण एकल्याच्या नावान जेसून आमकां आपयलें देखून या मिसार आमच्या बऱ्या गवळ्या सोताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळो ताच्या रक्तान आमचीं पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेळ्ळीं आमी प्रामाणीकपणान जियेवचे खातीर आपल्या मासा रक्तान ताणें आमकां पोसलीं ह्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता आनी घरा वसुनी ताच्या ताळ्या खाण दिवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरफी सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे उपकार केरेकट्टे सांतांतोनीच्या पुणशतक आयिल्ल्या सांतांतोनीच्या सर भक्तिकांक हांव मगा सुस्वागत मागतां सुमार 350 400 वर्सांचे चरित्र आसच्या ह्या पुणशतक येवच्या भक्तिकांक सांतांतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आधार आनी विस्तार आशिर्वादां मेळटात आयच्या दिसा ह्या पुणशतक येवन संतांची ससाय मागल्या तुमच्या जिवितांत देव तुमी सोदून आयिल्लो आधार जोण दिव म्हूण हांव मागतां ह्या पुणशतांत हर एक मंगळारा सांतांतोनीचें नोवेनां आसा नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 पवित्र सकाळमताचें आराधन 11 मेस उपरांत नोवेन आनी आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एक आयतारा सकाळीं 10:30 हांगासर मेस आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय लाभता भुरग्यांक वांजल रजार कुटुंबांचेर वांजल रजार आत्मीक समलोचन कुमसरां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरस फणा मुखांत्र कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार झुक्ती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतल्यांनी सुरवेरस आमकां कळोवचें ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा हांगासर पवित्र उदक तेल धुंप कोंतां बेंतिण्यो सांतांतिनीच्यो लानवडी माच्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात कोणायक मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास ₹300 नोवेनांच्या दिसा मुर्दम मीस दिवंक आसा जाल्यार तास ₹580 हर एक मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणांक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा ₹6,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणांक प्रायोजक रावयेत तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्याक सड या उणेन दिवन ह्या जेवणा बाबतीं आदार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीं घेवचे चिंताप आसा निर्गतिकांक आसरो असो बुन्यादी फतोर येदळूस फेब्रुवारीच्या 15 रेलेकेच्या फेस्ता दिसा आमी आशिर्वचन केल्लो आसा जुनाच्या 13 हो आशिर्वचन केल्लो बुन्यादी फतोर घालचे सोवें ह्या बांदपाचें काम आमी अधिकृत रितीन आरंभ करता आच्या सांगाता एक ल्हान देवाळ सिस्टांचें कोवें ताणें सगळें पुणशत आकर्शरितीन सजोवचें चिंताप आसा ही लांब अवदेची योजना भक्तिकथा मेळच्या दाणांचेर हुंदोवन एक एक योजन पोता पावचें चिंताप आमचें ह्या योजनांक तांके भितरली कुमक दफ्तरांत तुमी दिवयेत तशेंच जुनाचे 13 वड दाबाज्यान ह्या पुणशताची वार्शीक महापरब सांतांतोनीचें फेस्त
आमी संभ्रमता या फेस्ताक आतांस तुमकां हांव वत्तायेचें आनी मोगाचें आपोवणें दिता. ह्या फेस्ता संदर्भे कोणायक मुद्दम दिवंक आसा जाल्यार आनी फेस्ता दिशेन आदार दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत आमी घेता. रुपये 85 ह्या ताज्या सडी दिवन तुमी ह्या फेस्ताक आदार दिवयेत. आनी सांगाता फेस्ता बाबतीं कितें स्पॉन्सर दिवंक आसा जाल्यार जावं पुरो फुलां बँड या इतर संगती हे दिशेंनी तुमी स्पॉन्सर रावन फेस्ताक आदार दिवयेत. आनी सांगाता सोडून 5,000 लोक फेस्ताक हांगासर जमो जाता. ह्या फेस्ता बाबतीं आयिल्ल्यांक आमी जेवाणी दितल्यांव ह्या बाबतींत कोणाक आदार दिवंक आसा जाल्यार ताकाय अवकास आसा. आयच्या दिसा ह्या देवस्तुतेंत वांटो घेतिल्ल्या हर एकल्यांचो हांव उपकार भोंवरता. प्रत्येक जावन कबले फिरगजे तावन हांगासर आयिल्ल्या मनादीक बाप रोमन पिंटो हांचो हांव उपकार भोंवरता. तवळ तवळ हांगासर तांची हे सेवा ते दिवन आसात. तांचो मनुपार मनपूर्वक उपकार भोंवरता. तांकां देव बरें करूं. आनी सांगाता आयच्या दिसा वजंत्र आमकां वाजोवंक कुमो करूंक आयला. फेलिक्स डिसोजा पियुस नगर फिरगजेसो तांचो उपकार भोंवरता. तांकां देव बरें करूं. सांगाता गायन मंडळींत हांगासर आसलेल्या जेनिफर आनी सांगाता सोनिया आनी रिना मेंडोन्सा हांचो उपकार भोंवरता. तुमकां देव बरें करूं. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. आमी सोमेस्तां उबी रव्या. नोवेनाचें गीत आमी गावन नोवेन आरंभ करया. पान नंबर 16 वडे भक्तीन हे मागणे आमी म्हणया. हे वर्त्या संता सांतुनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोग सुख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वास्याची पिडा पयस करता म्हण उगडास कर. तुझ्या मरिफात पिडे सांबलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदेवनांचे संकली तुटून पडतात. तोंडे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडले वस्तू मेळटात. लांबवर तुझे कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा. तुज्या वरवीं आपाय ग्रास सर नपैस जातात आनी आमच्या सर गरजांव तूं पावताय. सर पाथेणी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागतांव. इतले व्हडे आशेन आमी मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मरिफात तुजी मजत मागून ह्या पोषकाक आयलेल्या सर भक्तिकांत पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सभार जाती खातीर सो लोक घेवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सभार देण्या पैकी असर्यांच्या देणे विशेष ह्या असर्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कल्पेपणी मागता. जायत्या भक्तिकांनी तांच्या गरजा आकांतांत आमच्या मागण्यांचो आदार विसारलेलो आसा. सांत आंतोनी समोर तांच्यो गरजो तांचे तेसावान तांची मागणी आमी दवरया. सांत आंतोन ताचे कतकतीत विनवणेन देवतावन वर्ती असर्या तांच्या जिवितांत जावचे बरें तो करून दी. ताच्या विनवणेचेर विश्वास दवरून बावर्थ दवरून ताच्या पांयांतळा ह्या पूर्ण शतांत रावन ही मागणी ही तेसावान ताच्या समोर आमी दवरया. मोगान अनेक कोटान जिवंच्याक गोवाचे मत उजवाडावंक, अकाउंटंट जावन बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक,
बरी भलायकी मेळोंक स्वंत घर आसा करूंक आधार मेळोंक बरे इवेंट्स मेळोंक कुटुंबांतल्या सक्तांक रक्षण मेळोंक कुटुंबांतले सगळे समस्या परिहार जावंक इंटरव्यू बरी जावन यशस्वी मेळोंक कुटुंबांतले आर्थिक समस्या पैस जावंक सारखे उलोवंक सुरू करिनासलेल्या भुरग्यांक सारखे उलोवंक राष्ट्रीय हंतर कराट्यांत विंसोवन येवंक देव्या क्लासीचे फलितांश बरे येवंक कुटुंबांतल्या सक्कड भुरग्यांक बरी भलायकी आनी बरो फुडार मेळोंक कुटुंबांतल्या सक्कड भुरग्यांचे शिकप बरें जावंक काम करूंक गरज आसचे बळ आनी सखत मेळोंक तोट बरें जावन बरें फळ मेळोंक बोरवेलांत आनी बांयंत बरें उदक जावंक शांती आनी समृद्धी मेळोंक आर्थीक तरान स्वतंत्र जावन उरोंक पाड सवय वसून बरो तरणाटो जावंक एक्सिडेंट जाल्ल्या एका बाबाक फुटतें बरेंपण मेळोंक लग्नाचे समस्या परिहार जावंक जाग्याचे रेकॉर्ड समा जावंक हाताचे आनी दांताची दूख गूण जावंक लिवरांत आसचें ट्युमर काडचें ऑपरेशन यशस्वी जावन बरी भलायकी मेळोंक ऑटिझम पिडा गूण जावन नॉर्मल भुरग्यांक जावन इस्कॉलाक एडमीट करूंक साध्य जावंक बरे कॉलेजींत एडमिशन जावचे खातीर बिजनेस बरें जावंक मतीचो सुशेग मेळोंक ह्या म्हयन्या भितर कितेंच अडखळ अडचण नासतना घरचें बांदपाचें काम जावंक एक्सिडेंट जाल्ल्याचे मेळोंक आसले पयशे बेगीन्स मेळोंक भुरग्यांनी आनी नात्रांनी बरें करून शिकोवंक उगडासाची सखत सड जावंक बरी शरीक मेळोवन बेगीन्स काजार जावंक परिक्षा बऱ्या तरान बरोवन बरें अंक आपणावंक जाल्ल्या परिक्षेंत बरें रिजल्ट येवंक बरें अंक मेळोंक बरें काम मेळोंक भलायके संबंदी सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवंक आर्थीक भद्रती मेळोंक ITI शिकप बऱ्यान संपोवन बरें काम मेळोंक तवळ तवळ येवची तकली दूख गूण जावंक इज्रायलाची विजा बेगीन्स मेळोंक केजीचें तीर्प बेगीन्स बरें येवंक गो बायलां मदलो संबंद बरो जावंक आमाल पियोवणे सोडूंक बरी विजा मेळोंक पांय दूख समज जावंक सर माट मंत्रांत हांव सुटका मेळोंक गल्फांत बरें काम मेळोंक रागार आसल्या दोगांनी एकामेका लागीं उलोवंक कान दूख बावळे दूख गूण जावंक ताप सुटोवंक शुगर आनी पायल्स गूण जावंक BP नॉर्मल जावंक घरा वसूंक वाट मेळोंक भुरग्याक वागोवच्या सवें काम मॅनेज करूंक आदार मेळोंक लोन बेगीन्स फारीक जावंक दिवंक आसले पयशे बेगीन्स पाठी मेळोंक वावरा जाग्यार समाधान मेळोंक बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोंक स्किन ग्राफ्टींग नासतनाच गाय गूण जावंक भुरग्याचे दाणे फावो जावंक चेस्ट मसल नमनेस गूण जावंक एक बरें घर बांदूंक साध्य जावंक पयस जाल्ल्या बायल्यान आनी पुतान सांगता येवंक कॅनडा या स्पेन वचोंक साध्य जावंक मुखल्या फुडाराची वाट कळीत जावंक लांब आवक मेळोंक आवय बापाय झगड नासतना रावोंक दोळ्यांची दिस्ट मेळोंक हातीन धरलें काम पूर्ण जावंक बरो कोर्स विंसूंक फावो जावंक बरी बूद येवंक आयर्लंड वेचाक आसचें प्रोसेसींग बरें जावंक जाग्याच्या रेकॉर्डांत नांव बदलूंचें काम बेगीन्स जावंक वायट साल पयस करूंक तकली दूख उणी जावंक हट उणें जावंक घर नांवार जावंक कॉलेजीक बरी एडमिशनां येवंक दांताचे दाडयेची दूख गूण जावंक हात दूख गूण जावंक लग्नाचे समस्या परिहार जावंक शांती समाधान येवंक दोळ्यांचे समस्या परिहार जावंक तोंडाचें कॅन्सर गूण जावंक परत पाठी कामांक लागोंक जीब सुटोवन सारखें उलोवंक आनी तशेंच सरितीचें बरेंपण समाधान येवंक ह्या गरजा सोवें आमच्यो गरजो कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसा तांच्यो गरजो आमी आमच्या उगडासा काडया मती काडया सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया ताचे विणवणेन जायतें बरेंपण जायत्यांक मेळिल्लें आसा काम मेळिल्लें आसा भलायकी बरी जाल्ली आसा बोरवेलांत उदक मेळिल्लें आसा गल्फाची विजा आयलेली आसा समाधान आयलेलें आसा दोगां जाणांक भुरग्यांचें देणें जायत्या वर्सां उपरांत फावो जाल्लें आसा अशें जायतीं असर्यां सांत आंतोनीचे विणवणेन ताचेर ताचे विणवणेचेर पातयल्ल्या ताच्या भक्तांचेर जाल्लीं आसात इंस बरेंपण इंस असर्यां आनी की वडा मापान ताचे विणवणेन आमचे जिणेंत ह्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या जिणेंत जावं दी म्हणून मागून हे मागणें आमी फुडें भरया यो आमचो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांत तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनोतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजें तान मेळिल्लें उपकार मारिफात
सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन. संत आंतोनिया मापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्या कमी पावसांच्या काठी प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा तू एकलोस विचित्राने आजापन करताय आम्ही तुझ्याकडे परतून मागता तुझा सेवक संत आंतोनीची जीभ ताच्या मरणा उपरांत जशी कोसा नासता सांभाळली तसे आम्ही ताच्या पुण्या वरवीं आणि देखी वरवीं सदां काळ तुका हो ग्लाब देऊ आणि वरुणों काम काम फावो कर. पिडेस्तां खातीर प्रत्येक जावन आम्ही माग्या जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आसतना ताका बाबार्थान लागीं सरलेल्या पिडेस्तान ताचे सक्तेन गुण करूंक सोकलो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू आमच्या मदें आसा. उड्या रुपार आसच्या ताका आमी आराधन केलें आनी तो आमचे सोबेन सदां काळ आसतलो आनी ताचे गुण करचे मिसांव एक बरो वैज जावन तो फुडें व्हरतलो. ह्याच विश्वासान ह्याच बाबार्थान आमच्याय पिडेंत भलायकी आमकां लाभय आमी आशेवचें बरेंपण कुडीची स्वस्थकाय आमकां दी म्हणून आमी हें प्रार्थन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता समोर आतां आमी दवरया. सोम्याचे नावी आमचो आतां रचला सर्गाने संसार सोम्या दयेन आयकमशे मागणे आनी म्हजी बाब तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्प तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदारांनी सासांच्या देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस्त कुडींनी वतून खस्तांच्या आनी भुरग्यांक तूं आशिर्वाद करताय आनी वडा मगान सांबाळताय. त्या तुज्या विश्वाची साखराचेर तूं दयाळ दिस्त घाल. सोर बांद पासांतल्यान तांकां सुटय मतीचे आनी कुडीचे सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्त पादवाच्या भगवंत आंतोनीच्या मजतेन कुडी आत्म्याचे भलायकी लाभय. ह्या पूण शेतान तुज्या दैवीक सहवास असो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली धादोसकाय तांचे जावन दी. अशें शांती जोडुल्ली ती तुजी साखरान जेजू क्रिस्तचे शिकोवणी आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंतान जावन जियोवचे आनी तांकां महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे आसोन तुमकां संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावन तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवा बापासो आनी पवित्र आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देमो आनी सदां काल राबू. आतां आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागून काण घेवया. सर पदवेदारा देवा तुज्या दयेन आमकां हें जेवण तुवें फावो केलां. प्रत्येक रितीन ह्या जेवणाक आमकां कुमोक केल्ल्या दानींचो आमी उगडास काडटां. तांचें काम तूं यशस्वी कर दिवचे मोनी आमकां दी. आज हे जेवणांत आमी वांटेली घेता आसतना सोमया हें जेवण तयार केल्ल्यांक तूं अभिशेकान भर वांटेल्यांक तूं आशिर्वादान भर आनी हें जेवण शेवता आसतना सोमया आमचो मदलो मोग आनीकी बळादीक कर. सांत आंतोनीच्या मजतीन आमी मागलेले मागणें आमकां जोण दी. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सर्वा